लोगों ने लेके आता है, मैं मरते अकेला बसे मैं। अरे चल तेरा मुंडे नहीं था क्या, तेरा माँ क्या खिचड़ी था क्या? अच्छा नमस्कार, हांव श्रीजू कुमार पिल्ले. आमचो एक कंपनी आसा वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेट, रियल एस्टेट कंपनी SJ कन्स्ट्रक्शन म्हणून. आमी बेसिकली कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंगां बीन करता, वेर्ना नुवें हे सगळे जाग्यार करता. आमी खूब जाणांक कॉन्ट्रॅक्ट दिता आनी कामां सगळे वेवस्थीत करून घेता पार्टी कडल्यान. आतां पळय 6 तारखेक हांवें एक मनीस मोहम्मद शेख म्हणून मडगांवचो एक मनशाक हांवें पयलीं एक 8-9 म्हयने पयलीं एक काम दिल्लो शटर बसोवपाचो आमचो एक प्रोजेक्टाक लागून. ते प्रोजेक्टाक तेणी पेमेंट घेतिल्लो 50% पेमेंट घेवन तेणी 1 म्हयने भितर तो काम कंप्लीट करून दिता म्हणिल्लो. पूण तेणी 8 म्हयने घेतले आनी आमचो प्रोजेक्ट टोटल डिले जालो आनी आमकां लॉसीस फेस करचे पडलो. तेणी ते सुद्दां कंप्लीट करूंक ना 8 म्हयन्यान. बारीक बारीक खूब अरावंड 25% बारीक बारीक कामां खूब उरलेले. ताका आमी जे कंटिन्युअस फॉलोअप आशिल्लो की येवन कामां कंप्लीट कर आनी तुजें बील कितें आसा तें तूं दी आनी आमी तुका पेमेंट करपाक रेडी आसा. पूण हो रातचो 10:30-11 सुमार सोरो पिवन या कितें खबर ना फोन करून आमकां धमकी दिता की हांव तुका मारतलो, तुज्या घरा कडेन येवन हें करतले, तोडफोड करतलो, तुज्या बायलेक मारतलो, मम्मीक मारतलो, डॅडीक मारतलो, हें तुका हांगा रावपाक दिवचें ना, हें तें म्हणून. मागीर 29th ऑगस्टाक जुलयाक पयलीं जाल्ले गजाली आनी 30th हांवें कंप्लेंट लॉन्च केल्लो वेर्ना पोलीस स्टेशनाक, कित्याक म्हाका थ्रेटन आसा म्हणून तेजे कडल्यान. ओके, म्हाज्या फॅमिलीक आनी म्हाका थ्रेटन आसा म्हणून. मागीर पोलीसवाल्यान त्या टायमार कांय एक्शन घेवना, कांय ना, फक्त नांवाक लागून ताका फोन केलो आनी कितें सांगलें तें खबर ना. परतून तेणी ऑगस्टा म्हयन्यान डॅडीक फोन केलो आनी परतून गाडी सोंपपाक लागलो. तेन्ना सुद्दां हांवें सोडलें, कांय सांगूना, फक्त PI वेर्ना PIक हांवें फोन करून सांगलें अशें अशें गजाली आसा. तेणी सांगलें ना आपूण उलयता आनी सेटल करता. हांव जेन्ना नाशिल्लो, आउट ऑफ स्टेशन आशिल्लो, म्हाज्या घराचें कितें तरी सर्जरी आशिल्लो, म्हाज्या मम्मीचो सर्जरी आशिल्लो म्हणून हांव भायर गेल्लो. हांव आनी डॅडी फॅमिली कोण नाशिल्लो. त्या टायमार हो 5 जाणांक घेवन म्हाज्या घरा कडेन ट्रेसपास केल्लो. हें सुद्दां सगळें हांवें कंप्लेंटान सगळें घातिल्लें आसा. म्हाका मारपा येयलो, बरो जालो ते दीस हांव नाशिल्लो म्हणून घरा कडेन, तेन्ना ताका लागून हांव साल्वार ते दीस. आतां पयर सॅटर्डे 6 हें आतां सप्टेंबर म्हयने 6 तारखेक सॅटर्डे अरावंड 3:30 दनपारां 3-3:30 हो म्हाजो ऑफिसान एक 4-5 भुरग्यांक घेवन येता. हांव हांगा ऑफिसाचो काम करतालो बसून, हांव आनी म्हाजो डॅडी. हो सडनली येयलो भितर आनी म्हाका म्हणपाक लागलो तूं आयज म्हाजो पेमेंट क्लियर करना जाल्यार हांव तुका सोडपाना. हांवें सांगलें तुजें पेमेंट दिवपाक आमकां कांय प्रॉब्लम ना, पूण तूं तुजें काम कितें आसा तें क्लियर कर आनी तूं तुजें पेमेंट घे. GST कितें आसा तें एज पर लॉ GST कितें आसा GST बील दिना. हांव कांय दिना म्हणपाक लागलो. तूं म्हाजें आयज पेमेंट दिना तुका हांव जितो हांगा मारतलो म्हणपाक लागलो. हांवें जाल्यार मार म्हणलें, मारपा जाल्यार मार म्हणलें. हांव चॅराच्यान जेन्ना उबो जालो तेन्ना हेणी काडून म्हाका तापड मारल्या आनी ते टेबल बीन आसा थंय भितर, ग्लासीचो टेबल बीन आसा, ते सगळे काडून म्हाजे तकलेर मारपा आशिल्लो. म्हाजो स्टाफ आनी म्हाजे डॅडी आशिल्लो म्हणून हांव ते दीस साल्वार. नाल्यार हांव आयज हे दीस पळोवपाक म्हाका दिसना पळोवपाक जाता आशिल्लो म्हणून आयज. कितें आहा ते पुलीसवाले एक तरी एक्शन घेवपाचें हेजे वयर, नाजाल्यार म्हाका खबर ना हें लॉ एंड ऑर्डर कितें जालें काय म्हणून. म्हाजे स्टाफ आसा फाटल्यान, म्हाज्या स्टाफाक विचारा, हेंकां कितें कितें बुरशे गाडयो सोंपल्या तांणी. आमी केन्ना आयकूंक ना तशे बुरशे गाडयो सोंपल्या तांणी. आनी देवा आमचे देव आसा, आमी हिंदू धर्म, आमी देवाक इतलें मानता, त्या देवा वर येवन मुसलमान येवन डायरेक्ट थुकता. हें कितें चालू कितें आहा? म्हाज्या ऑफिसा भितर येवन ट्रेसपास करून म्हाका मारता, म्हाज्या स्टाफा वयर हात उबारता, गाडी सोंपता. म्हाजे डॅडी 75 years old डॅडी, तेजे वयर हात उबारपाक पळयता तो. म्हाका खबर ना वेर्ना पोलीस स्टेशनाक कोणाचो प्रेशर आसा काय, म्हाका कांय खबर ना.
मातसो तुमी समजून घेवपाक आनी करून घेवपाक कितें एक्शन घेवपाक ते प्लीज गव्हर्मेंट करून घेवपाक जाय एक्शन कितें घेवपाक म्हाजे स्टाफ आतां उलयतले म्हटलं सियामुळे हांव हांगसर ऑलमोस्ट 5 वर्सां जालीं हांगसर काम करता. इतलीं वर्सां आमी कोणाच्यान केन्ना कोणा कडल्यान गाळी घेवना. बरे भशेन हांव काम करता. इवन ताका खूब जाण असो सप्लायर आसा जे केन्ना कोणा कडेन तेजे कडेन वायटपण अशें ना. जाता मातशी वयर सकयल पेमेंटा कडेन जाता. हेणें अंडरस्टँड करून घेवपाक जाय आशिल्लें. तूं घेवन येता सगळ्यांक, ताका मारपाक वयता, ताच्या बापायचेर हात तूं उखलिता, ताका सकयल उडयता, घरा ऑफिसान येवन तूं तोडफोड करता, सगळें तूं करून गेलो. वयल्यान तूं आमकांय गाळी मारता म्हणल्यार कितें? आमी हांगसर काम करपाक आसा. आमी काय तुमचे मदीं कित्याकच ना. आमकां जे ऑथॉरिटी दिल्ली आसा त्या प्रमाणे आमी काम करता. तूं आमकांय गाळी मारता, आमच्या आवय बापा वयल्यान आमकां तूं गाळी मारता, नाका आशिल्ली बुरशी आमी केन्ना आयकुना की तेणें गाळी मारली हांगसर आमकां. तेणें मारल्या ते मारल्या, तेजे भायर ते 2 लेडीज आयल्ल्यो तेंच्यांनीच आमकां गाळी मारल्या. आमकां धमकी दिता तुमकां हांगसर कांयच हें करपा दिवपाना, तुमकां सगळें हांगसरल्यान भायर घालतले. हें कितें करना? आं आमी हांगसर बरे भशेन काम करता. आमच्या सरान सुद्दां आमकां केन्ना कांय म्हणूं ना. बरे भशेन ते आमकां सांबाळटा. 5 वर्सां जालीं म्हाका हांगसर हांव काम करता. ताका 8-9 वर्सां जालीं. केन्ना ना सरा कडल्यान आमी एक वायट उतर घेवन नकळो आशिल्लीं. पूण हे बुरशी मनशान आमकां येवन गाळी मारल्या. आमी केन्नाच एक्सपेक्ट करूना अशें जातलें म्हणून. इवन आमी जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर गेले, पुलीस आयले, पुलीस स्टेशनार आमी इतलें सांगलें, आमचें कोण आयकून घेयना म्हणल्यार कितें? तुमी एक्चुअली जेन्ना तुमी दुसरी प्रॉपर्टी येवन झगडी करता त्या मनशाक तुमी इमिजिएटली तेजेर एक्शन घेवन ताका भितर उडोवपाक जाय आशिल्लो. कित्याक करूं ना? आमी तुमकां सांगता आमचेर गाळी मारल्या, आमकां हें केलां अशें केलां. जाणटेलो तो 75 इयर्साक तूं ताका धुगडून सकयल उडयता. हें कितें? आं मात तरी रिस्पेक्ट दवर. तूं तेजे वांगडा झगडता सगळ्यांक तुवें तेजे सिक्युरिटीचेर थापट मारले. ते आमचो दुसरो स्टाफ आहा तेजेर तुवें थापट मारले. कितें? आमी इतलें सांगून सुद्दां पुलिसांनी कांय कान मनार पडना जाल्यार कसलो फायदो पुलिसां कडल्यान? आमी कितें एक्सपेक्ट करपाचें? तुमची कंप्लेंट तुमची सुद्दां कंप्लेंट घेवना? आमची कंप्लेंट आमी ताका सांगलें आमी कंप्लेंट करता. आमी कितें सांगू काय नाका म्हणपाक लागलो. सर सांगतलो म्हणपाक लागलो, तुमी वचा म्हणपाक लागलो. कांयच काय एक्शन जावना. आमी चिंतताले एटलिस्ट पुलीस हेजेर इतली जेन्ना अशी इन्सिडंट घडला त्या टायमार पुलिसांनी येवन ताका तेन्ना भितर उडोवपाक जाय आशिल्लो. तुमी कित्याक उडोवना ताका भितर? जो मनीस येवन दुसरी प्रॉपर्टीन येवन तूं झगडी करता, तूं रस्त्यार झगडी करता ती गजाल वेगळी आशिल्ली. तूं ऑफिसान येवन झगडी करता, तोडफोड करता, तांकां मारता, आमकां गाळी सोंवता. आमी जेन्ना इतली पुलिसांक सांगता, आमी CCTV फुटेज आमी एक्चुअली व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केला. आमकां व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करपाक दिवना तेणें. तरी पूण आमचे कडेन मातशे बारीक क्लीप आशिल्ले ते आमी पुलिसांक दाखयले. एटलिस्ट ते एक्शनाचेर तुवें ताका भितर उडोवपाचो. म्हणजे हेजे वयल्यान कळटा न्ही लॉ एंड ऑर्डर खंय आसा तो. तो आमी थंय पुलीस स्टेशनार बसलेले आसतना सुद्दां येवन तो गाळी मारता. आमी पुलिसांक सांगलें सर तो आमकां गाळी मारता म्हणून. तो सांगता तुमी ओगी रावा, तुमकां खबर आसा न्हू तेंची जात कसली ती. म्हळ्यार तुमी जाती माती पळोवन हांगसर कंप्लेनी घेतले. हें रॉंग न्हू. आमी आमचेर हें जालां म्हणून आमी विचारपाक येयल्या न्हू तुमकां सर अशें कित्याक करता ते, तुमी भितर उडयात तांकां. ना ती व्हडली उलयतात थंय. आनी हेणीच वाट लायल्या म्हणटा, हेणीच सगळ्यांनी आमकां थंय तेणी बुरश्यो गाळी मारल्या. आनी पुलीस आमकांच ओगी राव म्हणटा. पुलीस काय एक्शन घेवपाक? काय एक्शन घेवना. पुलिसाचो कोणाचो तरी तेजे वयरच्यान ताका प्रेशर आसा. तें नांव आतां सद्याक घेना, पण म्हाका खबर आसा कोण आसा. नेक्स्ट रावंडान हांव तेजें नांव सुद्दां घेवपी. आतां हें एक्शन सारकें घेना जाल्यार तेजें नांव हांव क्लियर ओपनली तेजें नांव हांव घालतलो. पुलिसां हुजीर तेणी सराक धमकी दिला. थ्रेटन आसा लायफाक. म्हाका म्हाज्या फॅमिलीक म्हाज्या स्टाफाक सगळे लायफाक थ्रेटन आसा. फाल्यां कितें जाता वेर्ना पुलीस स्टेशन विल बी रिस्पॉन्सिबल वॉट एवर द इन्सिडेंट विल हॅपन इन फ्युचर. दिक्षा नायक तुम्ही आता पळयलें न्ही आमी त्या ऑफिसान तुमकां ते टेबलाचेर सगळे म्हणजे च्याचे हे आसा त्या हेजेर धरून ती कांच सगळी फोडल्या, खुर्ची सगळे अमते घातला, सगळें तुमकां आमी दाखयला. अशा रितीनी कोणाच्या ऑफिसांनी वचून ताका थ्रेटन करप, ताका मारप, खरें म्हणजे जाल्यार तेजेर इमिजिएटली एक्शन जावपाक जाय आसली. पण तेजेर एक्शन कित्याक जायना? खंयच्या व्हडल्या बापायचो हात आसा कितें कांयच कळना. हांगा जी बायलां हांगासर कामाक येता ती आपल्या फॅमिली ह्यांचे फॅमिलीची काय न्हू, ती दुसऱ्या फॅमिलीची गोंयान रावतात, सगळे हांगासर हे करतात. घरा कडली 4 उतरां केन्ना घेवना, तांकां हांगासर लोकां कडसून घेवचें पडटा. पळय जे प्रॉब्लेम पळय आसा आनी म्हाका चड तिडक मारता येते त्या देवाचेर थुकोन गेला. तूं त्या देवाचेर थुकोन गेला. तुका इतलें अक्कल ना? तूं जातीवादी करपाक येयला हांगासर. तुमी अशे मिनिस्टरा वांगडा आमदारा वांगडा फोटो काडटले आनी लोकांक तुमी शेत मारतले. हें आमकां खरें म्हणजे जाल्यार बरें दिसूंक ना. तुमकां दाखयना आमी तें कशा रितीन हें केलां. तुमकां सगळे फुटेज बी दिता आमी.
ते मागीर आमचे सकयल तेंचे ह्या आसा कोण तो वॉचमॅन आसा सेक्युरिटी तेका बी ते मारून गेलो. अरे यांचो सगळ्यांचो कितें गुन्यांव? तुका पयशे दिवपी कोण आसा? हा तुझ म्हाका हांवें पियाक फोन केले तेन्ना पियान सांगलें ते ट्रेसपास जावपाक जायना. ट्रेसपास जावपाक केन्ना जायना तेज्या ऑफिसा बरें आहा, पण तूं येवन जेन्ना झगडी करतलो खोटां मारतलो तो व्हिडिओ पळया तुमी. खोट बीट मारता ते सगळे करता, अशी मोड तोड करता पयशाक लागून. तुका जर हो पयशे दिना पुलीस स्टेशन ना थंय कितले पयशे आहा हांगाचो थंय वचून कंप्लेन करचे आसले हो आपल्याक पयशे बी दिना म्हणून आनी दिता आसले. अशें आमी कितलेशे केसी पुलीस स्टेशनार व्हरतात आनी सांगतात पुलिसांक की हो पयशे दिना बिना. अशें करूंक जातालें. ही कसली दादागिरी, ही खंयची हे पळयना तुमी पळय अध्यक्ष पळय आसा पार्टीचो त्याच्या बर्थडेक सगळे ना तितले नामवंत गुंड सगळे त्यांच्या फुटवा आणि हेकाच लागून हे असे करून करतात हे लोक आपल्या बर्थडेक त्यांका पार्टी बिटी असता तेन्ना त्यांना हाडटा त्यांच्या वांगडा फोटो काडटा म्हणजे त्यांना दिसता ते आमच्या वांगडा आसा म्हणून आणि अशा लोकांचे हाल करता. सामान्य लोक त्यांना बिझनेस करता आणि ते बिझनेसाचे लोक आड येता गुंडाज येता मारपाक येता जाल्यार पुलीस अधिकारीचो रोल कितें आसता तुजे भितर? पळय पुलिसांनी खरें म्हणजे जाल्यार कायदो हातीन तेंच्यांनी कायदो हातीन घेवन तो हांगासर एखादो खूनूय करून वयतलो आसता. समज तेका मारपाक उकलेच अटॅक घेवन जर तो मेल्लो जाल्यार हो तेजेरूच तो मर्डर जाता. म्हणजे अटेम्प्ट टू मर्डर घालपाचें तेच्या तो मुद्दम तसो करपाकूच येयलो. हे तेजेर कायदो खरें म्हणजे जाल्यार तेका ताबडतोब अरेस्ट करूंक जाय आसलो. ते पुलीस स्टेशनार वचोनूय तांकां तो गाळी मारता, तुम लोक दिखाता है तुमको हे करताय. ती बायलां येयल्ली ती कितें करपाक येयल्ली? ते बायलांकूय बी अक्कल म्हणटा ते ना. अरे स्टाफांक गाळी मारपाक पयशे दिवपाचो कोण आसा? स्टाफाचो पेमेंट तुमकां वयता. पात्रांव तूं काम करीत जाल्यार तुका पयशे मेळटले, काम करूंक ना पयशे मेळना. म्हणजे सगळी गुंडाराज करून हांगासर जाल्ला. गोंयांत खरें म्हणत जाल्यार लॉ अँड ऑर्डर आहा सामको कॉलेप जाला. तेका कारण आसा. हे लोक आमदार मिनिस्टर हे पळय आसा यांच्या वांगडा फोटो काडप यांच्या वांगडा झेत मारप मागीर आमी हेका कोण तो आमचो DYSP आनी SP मागीर PI हांकां फोन करून सांगा तो म्हाजो मनीस मातशें पळय असले करता म्हणून हे पाड पडला. अरे ताका आतां थ्रेटन ताका तेन्ना तेणें ताका जितो मारता म्हणून खंय तेजेर गाडी घातली सगळ्यांक हे करता ते असल्यान कितें करपाचें? असल्यान खरें म्हणून जाल्यार न्हू रवी नायकान एकदां केल्लें पळय न्हू सगळ्यांक घालून भितूर घातलेले अशें हांकां करूंक जाय आनी हांकां असो कंट्रोलान दवरूंक जाय. हांचे कडेन जर कंट्रोल जायना जाल्यार मागीर लोक कितें करतले खबर ना. तूं देवाचेर तुकून वयता तुका लज बिलाच्या कितें तरी आसा तुज्या अल्लाची कितें लायिल्लें आसतना आमी बेश्टे हे आनी कितें लायलां अशें उमटून उडयलें सुद्दां जाल्यार तुका राग येतलो. तूं कोंकण्याच्या देवाचेर तूं तुकून वयता निर्लज्ज खंयचे कडलो. कितें मान मर्यादा कोणाक हांगासर कांय ना. तांकां पळय हांव हांगासर येयला कारण एकूच हे लोक म्हाजे फॅमिली फ्रेंड तेजी मम्मी बी म्हाजी फॅमिली फ्रेंड आनी हे म्हाका वळखता पयलीं पासून आनी तेका लागून तेंच्यांनी म्हाका बेश्टो फोन केलो की अशें अशें जालें मॅडम म्हणून. फोन करतकूच हांवें म्हणलें हां कितें जालें काय अजून एक्शन जायना कशी. आज आयतारा 6 तारखेक जाल्ली आज तारीख कितली आहा 9 तारीख आसा. 4 दीस जाले. 4 दीस जावन सुद्दां जर तेजेर काय एक्शन ना फुडें कितें? म्हणजे सामान्य मनशाक आतां कमवून खाता तेका कमवून खावपाक दिना तुमी. पंचनामा बी काय करूं ना कांयच करूं ना पंचनामा कांयच करूंक ना. आनी पेमेंटाचे जे काय विशय आसा तेणी अजुनी काम कंप्लीट करूंक ना. आमकां पेमेंट दिवपाक काय प्रॉब्लेम ना. आयज सुद्दां हांव दिवपाक रेडी आसा पेमेंट पूण तेजें काम कंप्लीट करना आसतना कसो म्हूण पेमेंट दितलो हांव? बरें हेच्या पयलीं सुद्दां न्ही तेणें जायते फावटी तेंची कामां केल्या कामाक करूंक ना अशें काम तुजें जाल्या उपरांत तुका पयशे बी मेळ्ळे. आतां ही दादागिरी कसली? तुका कितें हेच्या पयलीं पयशे मेळोंक नासलेले ते म्हाका सांग. हेच्या पयलीं पयशे मेळ्ळा तुका? आयज पर्यंत म्हाज्या नांवार या म्हाज्या बापायच्या नांवार आयज पर्यंत वेर्ना पुलीस स्टेशनार एक सुद्दां कंप्लेंट पयशेचे कंप्लेंट गोंयांत पयशेचे कंप्लेंट कांयच ना. आमी कोणाचें काम आमी काम पयलीं कंप्लीट करून घेता आनी मागीर पेमेंट दिता. पयलीं 50% पेमेंट दिता आनी बॅलन्स 50 विल बी पेड एट द टायम ऑफ हँड ओवर. हें कामूच कंप्लीट करिना आनी येवन दादागिरी करता आपूण हें करतलो तें करतलो म्हाजे पयशे दी म्हणून. हें आनी कितें जाल्लें? तेंची जमाय एका फोन करून सांगता तूं 2 दिसां भितर पयशे दिना जाल्यार तुका काबार करतलो मारतलो. रेतन आसा म्हाका खरें म्हणी जाल्यार. तुम्ही CCTV फुटेज बी वेर्ना पुलिसाक सबमिट केली तुम्ही ती? हय आसा वेर्ना पुलीस स्टेशनार आसा. आता ते SP कडे वचपाचे आसा ते SP सगळे पेपर दाखयतले. साऊथ SP कडे वचपाचो सगळे इन्फॉर्मेशन दिता आनी SP कितें म्हणटा तो पळयता आनी कित्याक खरें म्हणून जाल्यार न्ही करपाकूच जाय. हे अशें जर सोबीत रावले ती बायलां येता एकटी येता स्कुटरीन तांकां खंय तरी मारून उडोवंक. तो जाणटेलो मनीस ताका 75 इयर्स ओल्ड ताका थ्रेट आहा.
म्हणजे कोणाक ना कोणाक तरी थ्रेट हे लोक असे जर गुंडा करतले आनी जर तांकां पुलीस ऑफिसर जावं MLA मिनिस्टर असे जर सपोर्ट करतले फुडें कितें चल्लां कितें हे म्हणजे लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स करपाचो लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स करपाचें कारण हे मिनिस्टर आनी हे MLA लोक येस येस झिरो लेवलाचेर काम आमगेले चल्लां भुरगे सगळे अजिबात तेंचें काम एकटे जायना येता स्कूटर घेवन मडगांव येता वास्को येता तांकां बी मातशें हे आसता बरें आसा भय आसा तांकांय तांकां बी एकठांय सोडपाक आमकां हे दिसता तुम्ही सिनियर सिटीजन तुमचेर अटॅक केलो हय म्हाजेर ट्राय केलें 76 years कळटा तुमकां आमी तुमकां 76 years old तो म्हणे तेजेर हात उबारता मारपाक तेका दुखल्लो उडयलो तेका सकयल आनी कितें चल्लां खबर ना म्हाका ते 5-6 जाण आशिल्ले हांव एकटो म्हणून कितें म्हूण करूं त्याच्या शकता वांगडा ते रिमेनिंग जे असले ते कोण गुंडा काय बाउन्सर म्हणून हाडलेले ते अटॅक करपाक ना ते तेंचे एक तरी भायरचो एक 2-3 मनशां आशिल्लो आनी फॅमिली मेंबर एक आशिल्लो तूं तेंच्या फॅमिलीक वळखना आनी तेंच्या फ्रेंडाकूय वळखना ना हांव कोणा वळखना तांकां पण तो असो घेवन काय येयलो. बाउन्सर असतले हय. कितें दिसता तुमकां स्पॉन्सरूच आसतले न्ही आमकां अटॅक करपाक येयले न्ही सो टोटल सेटअप करूनच येयले न्ही हांव आनी डॅडीच आशिल्लो हांगा तुमच्या ऑफिसान कडल्यान staff पयशे आशिल्लो. रिकवरी करपा खातीर तेंच्यांनी बाउन्सर हाडले अशें आसतलो तशेंच आहा न्ही ते म्हाका थ्रेटन करता आनी तशेंच म्हणलें न्ही तेणी तूं पयशे दिना जाल्यार तुका आयज हांगा मारून उडयतलो म्हणून हांव साल्वार ते दीस नाल्यार हांव मरता आशिल्लो ते दीस सारा मॅडम आतां पयशे रिकवरी करपाक बाउन्सर येवपाक लागले आनी गोंयांत ही प्रकरणां वाडत आहा फाटल्या दिसांनी 70 भागान चलतले कलांगूट भागान चलतले आतां वेर्णा भागानूय पावले आनी सदच्या भशेन पुलिसांचो सेम रिस्पॉन्स कितें सांगूंक सोदता पळय कितें आसा खबर आसा मरे हेका जबाबदार कोण आसा 40 जाण बसल्या पळय तेच जबाबदार आसा कित्याक जेन्ना तेंच्या बर्थडेक तांकां घेवन फोटो काडटात तेंच्या वांगडा घेवन भोंवतात इलेक्शनाक तांकां घेवन भोंवतात मागीर आनी आपले मनीस अशें कितें तरी दादागिरी करतात तांकां दिसता अशें तेंच्यांनी दादागिरी करची आनी मागीर तेंच्यांनी तो फोन करून सांगता ते म्हाजे मनीस हांव पळय ह्या पॅचअप कर एका सांगता तो सेटल कर कॉम्प्रोमायज कर प्रत्येक फावटी कॉम्प्रोमायज कर म्हणटा कितें कॉम्प्रोमायज करपाचें जितो मारल्या उपरांत तूं कॉम्प्रोमायज तूं जितें करून दिता कॉम्प्रोमायज करुया कॉम्प्रोमायज तुका मारता आमी आनी कॉम्प्रोमायज करुया तूं गव्हर्नमेंट ऑफिसर म्हणून तुका मारल्यार तुका कशें दिसतलें कॉम्प्रोमायज हो वर्ड कोण यूज करता तेच न्हू वेर्ना पोलीस स्टेशनच्यान म्हाका कॉल येयल्लो 2-3 फाटी की कॉम्प्रोमायज कर हांवें सांगलें ना म्हणलें नांव म्हाज्या कितें पुलीस ऑफिसान येवन ऑफिसराचें नांव घेवपाक मातसो जावं पण नांव घेवन त्यातलें कांय नाका कोणी तरी थंयसर सांगलें ताका की कॉम्प्रोमायज कर म्हणून कॉम्प्रोमायजाचो प्रश्न कित्याक म्हाका सांगा तुमी अशें थ्रेटन करतले आनी सगळे जातकूच तुमी म्हणटले ना सगळ्या कडेन आसते जाल्यार दादागिरी ते पुजा शर्माचे पळयना तुमी आसोळणा कितें केले ते सगळे बॉन्सरांक गेले सगळे डाडा करून घर मारले आनी आतां पळय कितें जाता सगळे पॉक करून दवरता हा तुमीच ऑफिसर न्हू ते सस्पेंड जाले ते 3 जाण हे तुमी आनी असले करपाक जाता तुमी तरी कित्याक हे पुलीस डिपार्टमेंट तरी कित्याक हे सगळे असले करता म्हणून म्हाका कांय कळना अरे फाल्यां शेवटी तांकां आमदारांक लोक गाळी मारचे ना तुमच्या भुरग्या बाळांक लोक गाळी मारता ते पळया न्हू ते पुलीस काय करना वेर्ना पोलीस स्टेशनाक प्रेशर आसा असो हायर ऑथॉरिटीचो पुलीसवाल्याचो म्हणजे खून बीन करूनी जावनी प्रेशर आसा तेका लागून तो वेर्ना पोलीस स्टेशन वाले काय करना एक्शन तुमचो आतां डिमांड कितें आसा डिमांड म्हाका म्हाजे जे काय लॉसीस आहा ते म्हाका एक तरी म्हाजे लॉसीस आहा ते म्हाका मेळपा जाय आनी प्लस हेजे वयर एक्शन घेवपा जाय कितें आहा तें फाल्यां कोणाचे वयर कितें वचून खंय कितें करपा जाता आनी लॉ एंड ऑर्डर कितें आसा ही म्हाका मारून वयतलो हांव एकटो चेडो आसा तेजो म्हाका फाल्यां मारून उडयता जाल्यार आनी तेका उरलो कोण मम्मी आनी डॅडी तुम्ही फर्स्ट कंप्लेंट केन्ना दिलेली हांवें 30th जुलायान दिल्लो जुलय 30th दिलो 29 रातचो म्हाका फोन येयल्लो हेजो थंय 10:30-11 सुमार तेन्ना एक्शन घेवंक नासली काय घेवंक ना ताणें काय घेवंक ना कांयच बरोवना कंप्लेनी जाले तुमी चिता 3-4 त्या मनशाचेर कंप्लेंट जाता आनी तेजेर कांयच जायना आनी मागीर शेवटी कॉम्प्रोमायज करता येदे व्हडले सगळे तोडफोड केल्या उपरांत म्हणजे आनी कितें म्हणपाचें आसा असल्यांनी हांकां खरीच हे बायलां जी येता हांगासर ऑफिसान काम करपाक त्यो येता तो तरी कारीन येता ती बाबडी स्कुटरीन येता जिवाक धोका आसा तेंच्या कितेंय करीत थ्रेट करून तांकां त्रास करपाक लागून कितेंय करूंक शकता तो जो देवाचेर चुकून गेला तेजी आनी कितें अपेक्षा करपाची तेजेर सायमल्टेनियस देवाचेर चुकून गेला तेजेर कंप्लेंट करतले तेंच्यांनी करून केलें तेंच्यांनी सगळें सांगितलें केलें आमी ओके थँक्यू